घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सडबंदराक त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना अपुरब्याची एक बासोणी एक उतार 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 दुसऱ्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 5व्या 17व्या वळी पळय अपुरब्यान म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना. पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले. क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार पोरणे सगळे गेले नवे सगळे जाले. आज आमची जिबिताची कोडू चिन्ना इराराय बेजाराय अस्कत काय आळसाय असमाधान हे सगळे पोरणे सगळे आमचे थंय वचूंक जाय. वचायचे जाल्यार आमी क्रिस्त थंय एक जावन जिवंक जाय. ताका ते परतून म्हणटा की Acts of Apostle chapter 9:4 एकडी पळय आमी Acts of Apostle chapter 9:4 धर्मचक्रत्यान 29 वळी 34 पळय अपुरबायन कशे सावलाक देव आपोवणे दिता. तो धर्रीक शेवटलो आणि तेदवा सावला सावला कित्याक तू म्हाका धग दिताय. सोम्याचो एक ताळो आयकलो सावला सावल सावल कित्याक तू म्हाका धग दिताय कित्याक तू म्हाका धग दिताय. आज म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिबितांद्वारे कितले पुढे आमच्या पाड उतराद्वारे जावं फ्रोपार उडोवन जावन जरा पार कर्तुबाद्वारे आमी देवातून पयस पेता. सावलाच्या जिबितांत सगळ्या क्रिस्ती लोकांची विशीं मारीची म्हण आसली. तोच सावल धर्नीक शेवटाल्या वेळार हे भाग्यवंत पाऊल जावन बदललो. त्या खातीर म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 8:31 जर हांव क्रिस्त ते आसा जाल्यार कोण म्हजे विरुद्ध रावंक शकता. जर म्हजे भितर क्रिस्त आसा हांव क्रिस्त थंय आसा म्हजे विरुद्ध कोणाक रावंक साध्य आसा कोण म्हजे विरुद्ध काम करूंक साध्य आसा कित्याक क्रिस्त म्हजे थंय आसा. परतून पळय आमचे गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 गॅलतकाराच्या पत्रांत 22:2 वळी 20 पळय घडीभर
क्रिस्त सोबे म्हाका कुर्सयला क्रिस्ता सोबे म्हाका कुर्सयला हांव आतां जियेता तो हांव हांव आतां न्ही जियेता तो हांव न्ही हांव न्ही क्रिस्ता सोबे म्हाका कुर्सयला म्हज्या ओडण्या समेत म्हज्या आशा समेत म्हज्या सगळ्या ओंदवण्या समेत क्रिस्त सोबे कुर्सयला आतां हांव जियेता तो हांव न्ही जियेता हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता क्रिस्त म्हजे थंय जियेता आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा हे बो अपुरबायची उतर क्रिस्त तुमचे थंय जियेता त्या खातीर जशवाक देव म्हणटा की जशवा वांत्री खंयच्याय भुंयचे तूं पांय दवर ती भुंय आशिर्वादी जाल्ली जातली देव तुजे भितर जियेते आसा पयल्या कोरिंथांत 3 सोळेवडी कित्याक देवाचो आत्मो तुजे भितर जियेते आसा कित्याक जियेता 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 कित्याक हांव म्हणटा आसा कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त म्हजे भितर जियेता अनुभव आसा की म्हाका नागी परतून ते कश्ट परतून त्यो फाटल्यो ओडण्यो संवसाराची कुशालकाय वोंदवण्यो पातची संवयो आज आमचे भितर आस करते आसा की आज क्रिस्त तुज्या भितर जियेता आसा त्या खातीर म्हणटा की क्रिस्त तुज्या भितर जियेता परतून पळया म्हज्या मोगाचें जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 11 वळी पळया हांव आयला तांकां जिवीत मेळो हांव आयला ताका जिवीत मेळो म्हणच्या खातीर मेळो जिवीत दिवच्या खातीर हांव आयला भरोन ओमतांच्या मापान ते मेळो भरोन ओमताच्या मापान ते जिवीत तुमकां मेळच्या खातीर हांव आयला बरोवन ओमताच्या मापान ते जिवीत मेळच्या खातीर हांव बरो गवळी जावन आसा बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता कित्याक तो जो जीव दातर म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार आज आमी म्हणटा की जिवीत जीव कित्याक म्हळ्यार आज क्रिस्त म्हजे थंय जिवंक जाय हांवें क्रिस्त थंय जिवंक जाय रागा थंय न्ही मोसरा थंय न्ही ह्या ब्रेस्ताच्या दिसा ह्या सकाळी फुडें म्हजें जिवीत हांवें जेजूक समर्पीत करूंक जाय सोम्या ह्या ब्रेस्ताच्या दिसा म्हजें जिवीत तुज्या मोगात तें बांदून हाड सोम्या हर एका दिसा रातभर रातीच्या भितर हांव कोणा कोणाच्या रागार जियेता मोसरान जियेता आंकारपणान जियेता कोणाचें नांव पाड करता जावं कोणा आडपांय दिता आज खंयचे वचून कोर्टान केस या कोणाक आज स्टेशनान पुलीस स्टेशन कंप्लेंट दिवन भितर घाला जावं ह्या सगळ्या वायटांतून आज मेकळे जावंक जाय क्रिस्त म्हजे थंय जियेता जाल्यार आज क्रिस्त बरें हांवें जिवंक जाय परतून पळय म्हज्या जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27 and 28 अपुरबायन आज देवाची उतर म्हणटा की आमकां म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात बकरे म्हजो ताळो आयकता हांव तांकां वळखता सकाळच्या वेळार इतले वर्ड ऑफ गॉड इतले देवाची उतरांक आज दिला कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें परतून पळय 27 वर्ड्स म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे ना आज माग्या म्हज्या मोगाचें सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट चलोवंक आशिता जिणयेच्या ह्या दिसांनी रात त्या सुम्या सांगत रावून आमची जिवीत एक घडीभर ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा त्या सुम्याक आमी समर्पीत करया वायटाक आमी पाठ करया क्रिस्त थंय जियेता तो व्यक्ती एक नवो जावन आसा पोरणे सगळे गेले जावं वर्सान वर्स आमच्या जिवितांत खंयची संवय आमकां कश्ट ते आसा जावं थोडी लैंगीक संवयो जावं बेबद्यापणाची वायट संवयो रागाची संवय अस्कतकाची संवय पातका सांकळेची संवयो आज जेजू तुज्या रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर हो ब्रेस्तराचो दीस अपुरबायन जिवंक तुज्या थंय जिवंक तुज्या सांगाता जिवंक म्हाका करपा बोळ आज प्राप्त कर म्हणून ते जेजू लागीं परतून मागया आनी म्हणया तुवें सोलो आशिता जिणयेच्या सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट तुज्या रक्तान म्हाका भर जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू हे गायनात बरें मागता आसतना आमची काकूत कर जेजू तुका हरगाय सकाळीच्या वेळार तुका वाकणता जेजू तुका स्तुती करता जेजू तुका दिनवासता जेजू तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजो भरवसो तुंच म्हज्या जिविताची जर जावन आसा जेजू तुका आराधन तुका वाकणी तुका स्तुती जेजू
तुका होगोळसितां जेजू अंकार बापा तांव देवो जावन देवून आयलो अंकारान भरलेल्या ह्या भुंयतळार बापा तांव देवो जावन देवून आयलो गरजेच्या कर्जांनी प्रकाश फांकून मोतीसो अंकार नापयस केलो सोदून नसा तुवें समजलीवा सलोंग आशता जिणयेच्या दिसांनी राव सोदून आसा तुवें समजली ती वाट सलोंग आशता हरगा तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकणे तुका जेजू तुकाच पदवी तुका स्तुती जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी वाकणटा जेजू तुका आमी स्तुती करता जेजू तुवें आमचो आसरो तुवें आमचो आदार जावन आसाय तूं आमचो जीवदाता जावन आसा तुका आराधन तुका जेजू हकलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 worship you Lord hallelujah महिमा तुका जेजू वाकणे तुका जेजू तुवें आमचो आदार आनी भरोसो जावन आसा जेजू आमकां राखण करतलो सांबाळ करतलो देव जावन आसा सगळ्या संकश्टांतल्यान कश्टांतल्यान आमकां निवारतलो रायज जावन आसा जेजू सुम्या आयजाया प्रवादर 7:5 2 आणि 3 म्हणलां की हांव तुमच्या मुखार वता म्हणून जेजू आयच्या दिसाक राखण कर जेजू हालेलुया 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 तुका स्तुती तुका वाकणे तुका पदवी जेजू तुका आराधन जेजू तुका हकलाप जेजू तुका स्तुती म्हजे जेजू हालेलुया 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 या सकाळी चौथा सम्याक आमी अर्घ दिला अंगाची 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार ऐकूया हांव उडपी तावन उलयतां हांव म्हजी आंटीची साक्षी दिवंक खुशी उरता आमी तेरसा वेळार मागणें करता आसतना म्हजी आंटीक एकच पाटी स्वास बंद जावंक सुरू जालें आनी स्वास वयर येयनासतना मस्त स्वास काडूंक कश्ट जाताले तवळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें तांणी इमिडिएटली आमकां साम 91 साम 121 आनी साम 46:1 आमकां रिपीट करूंक दिलें आनी आमी ते कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आमी मागीर ताच्या इतल्याकत आंटीक मागीर स्वास काडूंक सुलभ जाली इतले व्हड आजाप केल्ल्या देवाक आमी अर्घ दिता आनी ह्या मागणे सलोन व्हरतेल्या सर्व याजकांक आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक आमी देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमेन Good day to Brother Prakash and his team. My name is Consuela Pinto and I am from Mumbai. I have called to give my testimony. Due to a lot of work pressure at my workplace, I had put down my papers and was serving my notice period. 3rd April was my last day at work. During my notice period, I had placed my petition for a good job to Brother Prakash and his team. I was given the word of God, Psalm chapter 91 verse 15 and Philippians chapter 4 verse 6. I repeated the word of God on a daily basis. Around last week of March, I got a call from my ex-manager for a vacant position in his company. I applied for the job and with God's help and mercy, I cleared all rounds of interview and got an offer letter within 3 weeks of me leaving my last company. I would like to thank and praise God Almighty for all His support, guidance, and being there for me at all times of my need. I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for me. May God bless you all with good health of mind and body and keep you in all strength to proclaim the word of God.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. पांच बसून या सकाळच्या वेळा मी जणिकले सांगत म्हणून उसारी आणि म्हणूया Psalm chapter 9 verse 10 तुझे नाव वळखताती तुझे विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तू सर्वेस्परा सांडून घाले नाही Genesis chapter 28 verse 15 पळय हांव तुझे सांगत आसा खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळतलो Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय म्हजो संतोष सोद तुझे काळीज हत्रेकता ते तुका दितलो Proverbs chapter 3 verse 6 सगळ्या त्याच्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आणि तो तुझो मरण नीट करतलो Joshua chapter 1 verse 9 हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी धैर्य साडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सगळे आसतलो परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया म्हजें नांव एमिलिया फेर्नांदीस हांव गोंयांत ताकून उलयतां देवान आमकां केल्ल्या उपकारा खातीर देवाक हांव आर्गां दितां म्हज्या पुताक आनी सुनयेक कोवीड जाल्ले ती UK आसात पॉझिटीव ती खूब बरी नासली म्हज्या पुताच्या अर्द्याक खूब थंडी आसली तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तांच्या पासत माग म्हणून ब्रदरान म्हाका गोड वड धाडलो Psalm 46:1 तें आमी रिपीट करून आसली आतां देवान तांकां जेजून पेकोणीचो हात लायलो ती आतां बरी जाली देवाक हांव आर्गां दितां आनी वाखाणटां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस आमच्या पासत ब्रदरान आनी ताच्या टिमान मागल्या खातीर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा गॉड ब्लेस यू ऑल Myself, Venia D'Souza from Goa. I am 13 years old. I was having cough nearly 1 month. Doctor told me to make a blood test and X-ray. I had sent the petitions for Brother Prakash and he gave me a word of God. I kept reading and after few days my cough stopped. Because of this, I not need to make a blood test and X-ray. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. And also, I thank Brother Prakash and his team for praying me. या सकाळच्या वेळा मोठ्या नियाळाक आमी येत आसतना जरमिया प्रवाद पुस्तकान 22:18 ओळी 1 आमी वाचया घडी बरं सर्वेस्पराचे हे उत्तर जरमियाक पावले उत्तर जरमियाक पावले उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर थंय हांव तुका म्हजो संदेश दिवतालो थंय आज हांव तुका म्हजो संदेश दितालो उठ आनी कुंभाराच्या घराक वाट धर ओस कुंभाराच्या घरा आमच्या गांवांनी कुंभार आसतात पळयला तांफो कशे मडकी करतात गुंडले करतात आनी देवाचे उतर जरमियाक पावले आनी जरमियाक म्हळें उठ आनी कुंभाराच्या घरा वच कुंभाराच्या घराची वाट धर थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितालो वर्स 3 हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो वर्स 4 तो करतलो त्या मातयेची आयदान ताच्या हातान पाड जाले देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणा बरें दिसता तशें दुसरें आयदान केलें दुसरें आयदान म्हज्या मगाच्या न्हू कुंभाराच्या हातांत एक आयदान पाड जालें आनी ताच्या हातान माती आसा मोळल्ली माती आसा आनी मोळून ताका कळीत आसा माती कितें म्हूण कळीत आसा आनी माती कशें ताका मोळीचें म्हूण कळीत आसा आनी त्या चक्राचें आयदान करता आसतना तें आयदान पाड जालें आनी तो कितें करता ती माती परतून मळटा आपणा खुशी आसल्या बरी एक बरें सोबीत बरें आयदान तो करता म्हज्या मगजचे न्हू परतून वर्स 5 पळया तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आतां पळया वर्स 6 इस्रायलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना हो कुंभार करता तशें म्हाका तुज्यान करूंक जायना की म्हाका तुका कशें जाय तशें करीत जायते फावटी आमी चिंता आमकां जायत जाल्ल्या बरी आमी जियेता आमकां खुशी आसल्या बरी आमी करता जायते फावटी आमी चिंता आमकां पळयतली कोणूच ना देवाचे दोळे 10,000 सुर्याचंकी वर्त्या रितीन प्रकाशता म्हणटा आज देवाचे उतार देवाचे 10,000 सुर्याचंकी वर्त्या रितीन प्रकाशता एक सुर्याच्या किरणाद्वारे खंय कितें लिपोवन आसा उजवाडाद्वारे सगळें आमकां दिसता सूर्य उदोवंक आनी आमकां लायटाची गरज ना कित्याक काळोख आपणा पयस वेता
सूर्याची किरणां इतल्या बळिश्ट आसात की ह्या धरणीत कितेंय पडल्यार ते आमकां दिसता. देवाचे दोळे एक सूर्याने 10,000 सूर्याचंकी वर्त्या रितीन प्रकाशता. म्हळ्यार आमी कितें करता, खंय वेता, खंयच्या रितीन जियेता, सगळे देवाच्या दोळ्या आमकां साफ आसा, साफ. त्या खातीर उतार देवाचे म्हणटा की कशें कुंभारान पाड जाल्लें आयदाण परतून रिपेर माती ती मोडणं त्या चक्राचेर आपणा खुशी आसत्या बरी त्या आयदाण केलें. सेम आज इस्रायलाच्या घराण्या या प्रकाश, या हॅडसन, या ऑल्विन, वॉट एवर कोणाची नांवां आज तो जाणा, सगळ्या मनशाक तो जाणा. आज म्हाका आनी तुमकां ताच्या हातान जाय जाल्ल्या बरी करूंक ताका साथ दी. Jeremiah chapter 32 verse 27 हांवच सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव. म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे दिसा सगळें आमी आमच्या भितर दवरला, आमच्या भितर हांव करता न्हय, देवाच्या हातान सरेंडर कर, देवाक समर्पण दी. ताका मानता तशें मी जियोवया, न्हय की हांव देवाक म्हजे सगळे कश्ट, दूख, इरारे, बेजारे, पिडा सगळे समर्पित करन. हांव म्हज्यात आज दुसऱ्याच्या आस्तीचेर जाग्याचेर कोर्टान केस करून हांव तांकां चिडयता जाल्यार इल्लें पळया. आज जावं म्हाका पिडा आसा, कश्ट आसा, दूख आसा, हे सगळें म्हज्या सुम्याचेर समर्पित करून जेरेमिया चॅप्टर 130 verse 1 and 2 गुंडा येतना हांव म्हजे त्या उलो मारता जाल्यार आज उलो मारता आसतना हांव आज म्हज्या पेल्यांक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक हांव द्वेशिता गे. वर्सान संजे उलयन संजे नांव पाड करून तांचे फारीपण घेवंक हांव आशेवन आसा की आज तुज्या देवाक आनी म्हज्या देवाक तुका आनी म्हाका जाय जाल्ल्या बरी करूंक ताका कळीत ना गी. आज हे पिडेतावन आमकां बचाव करून जावं फुरो उदरगती पावोवंक जावं फुरो तुमच्या भुरग्यांक बरी कामां दिवंक जावं फुरो ते देवाक कळीत ना गी. सगळे कळीत आसा. जेरेमिया चॅप्टर 29 verse 11 कित्याक बरवशन बरलो फुडार ताका मात्र दिवंक कळीत आसा. मात्र ही परतून म्हणटा की आमकां किर्तनकार 90 आणि 5 बोळी 7 पळया. साम चॅप्टर 95 verse 7 पळया. कित्याक तो आमचो देव, कित्याक तो आमचो देव, ताका जाय जाल्लें बरें आज कळीत करूंक ताका कळीत आसा. सरेंडर करे हर एक सकाळी, हर एक दीस आमचें जिवीत एक पवित्रपणान जिवीत जिवंक आशा दवरया, आशेवन रावया. वायटाक हांव पाठ करता जेजू. पण उतार म्हणटा की कित्याक तो आमचो देव, आमी ताची सरोवाची परजा, आमी ताची सरोवाची परजा, ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. आज तुमी ताचो ताळो आयकलो जाल्यार ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो जावन आसा पळया, ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. आज ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. कुंभाराच्या हातान मोडकी माती कशी आसा, आज हांव आनी तूं त्या देवाच्या हातांत आसा. तुका दिल्लो गोव, तुका दिल्या बायल, तुका दिल्ली भुरगीं त्या देवाच्या हातान आसा. कशें जाय तशें तांकां सारकें करूंक त्या देवाक कळीत आसा. खंडीत जावं तुजो भावार्थ, तुजो बुरवोसो हे ब्रेसरस त्या सडवंदराचे दवर, पूर्ण आशा त्या सोम्याचे दवर. ताका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें. कित्याक एक मडकी पाड जाल्या वेळार कुंभारान कशें चेंज करून ताच्यान की सोबीत सुंदर बोरी मडकी केली गी, तशेंच तुज्या घोवाक आज सोम्याचे तर सरेंडर कर. तुज्या बायलेन, तुजी जिवीत, तुज्या भुरग्यांक जसे ताका खुशी आसा तशें तूं चेंज कर, सोबीत कर, तुज्या हातान दिता. दोळे आमचे धांपया. एक घडी आमी मावून रावया. जायत्या फावटी हांवच सगळें करता म्हूण चिंतला जावं फुडें. आज सोम्याचें तर सरेंडर करी आमचें जिवीत, समर्पण करी आमचें जिवीत. हांव कांयच न्ही सोम्या, सर्वस्व तूं जावन आसाय. म्हज्या जिविताक अर्थ दितालो, म्हज्या जिविताक जाय जाल्ले बरें चलयतलो देव सोमी सडवंदार तूं जावन आसा. कुंभाराच्या हातान कशें माती, हांव तुज्या हातान सोम्या. तुका जाय तशें आज म्हाका कर. म्हजें मन आनी काळीज बदली जेजू. तुज्या मोगा लागीं एक कन्न दवर जेजू. वायटा पाठ करूंक, सर्गेची बरी वस्तू सोदून घेवंक, तुजें तें पवित्रपणान जिवंक आज म्हाका आदार लाभय. मागया
मोगाळा जेजू आज मागता ICUंत आसल्या खातीर वेंटिलेटर आसल्या खातीर लास्ट स्टेजीर वळवळतल्या खातीर कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाक डेलिव्हरी डेट आसा आज कोणी आज हॉस्पिटल एडमीट जावंक वता खंयचे टेस्ट आसा आज कोणी किमो घेवंक वचूंक आसात कोणी आज खंयच्या टेस्टाक वचूंक आसात कोणाची इंटरव्यू आसा कोणाची आज एग्जाम आसा आज लोना द्वारी येयला म्हाका तुज्या घरा येता म्हणला विंगड विंगड समस्येन कश्टांतल्या जण एकल्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता जेजू हे सगळी गरजो आमी तुज्या मुखार उबारता आयचे दीस आमची सगळी गरजो ते जेजू मुखार उबारया मोगाळ इश्टा आमच्या धनी आमच्या सडवंदरा आमच्या विशय सगळं तूं जाणा आसाय तुजेर ह्या साध्य म्हणलें कांयच ना सरस्वंग ती तुका साध्य लूक 137 आमची सगळी मागणी आमची गरजो आमी भायर भितर वेता आसतना हर एक वायट हातावन आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर तूच आमचो आदार आनी आसरो आनी भरवसो आज तुजी कृपा आमकां फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज सांजेर 4 ते 14:30 विशेष आराधन विनवणेचे आसतले तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9 विशेष दिन सगळ्या महिन्याचे थँक्स गिविंग एडोरेशन येया सांगात भाग घेवया आनी सुमेची परती सकत आमी अनुभव करया तशेंच हांगा आमी चार्ट घालता की ते प्रमांडावळ ह्या म्हयन्यांत ऑगस्टांत आसा म्हणल्या विशयान कित्याक रेसिडेन्स रिट्रीट आसा दयकान त्या रिट्रीटांत भाग घेया कित्याक म्हळ्यार आमी इम्पॉर्टंट 2 वर्सां जावन जायते लोक रिट्रीट करूं ना 3 दीस सुमया सांगात रावा वा अपूर्वाचे रिट्रीट करा सुमयेच्या मोगान आमी एक जावया आमेन पर म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच आमी उपास थारायिल्लो आसा 3 म्हयने म्हळ्यार ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर हप्त्याक 1 दीस कोणाकी मौन आसा ह्या टिमान जॉयन जावन आमी सांगात म्हणून मागया उपास मागणे करया सगळ्या संवसारा खातीर कश्ट जाल्या खातीर पिड्यान वळवळतल्या खातीर आनी गरजेवंता खातीर मागया त्या दळा हर एका कश्ट तावन जेजू हर एका समस्ये तावन हर इरार तावन जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो आमेन परचार टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव सिल्विया मंगळूरतां हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां म्हज्या पुताचें BE शिकाप सोंपोवन 2 वर्सां जालीं आनी ताका फावो तें काम मेळूंक नातलें आमी घरचीं सगळीं डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत भाग घेतलीं आनी हांवें एक दीस ब्रदर प्रकाशाक ताच्या कामा खातीर पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर मातेव 21:22 किर्तन 121:2-3 तशेंच इसाया 45:2-3 रिपीट करूंक सांगलें आमी सगळ्यां कुटुंबाचीं सांजेच्या तेरसा वेळार सांगाता मागतलें हांव आनी एक दीस ताका भायल्या गांवाक वचूंक इंटरव्यू कॉल आयलें आनी ताणें तें बऱ्या तरान एटेंड केलें आनी आतां तो सावदीक वचून पावला कामाक जॉयन जाला इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां तशेंच डिवायन मर्सीच्या सगळ्या टीम मेंबरांक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटां आनी तांचेर देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस आलेलुया आलेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव रिमा हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां मे फस्टाक तसो पयलो कुमगार आसलो देखून थोड्या दिसा पयलीं हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आमचें सगळें कार्य बरें जावच्या खातीर ब्रदरान आमकां साम 121 रिपीट करूंक सांगलें तें आमी सदांच कुटुंबाचे स सांदे मेळोन रिपीट करनासले हांव आनी मागण्यांत ती सदांच भाग घेवन आसले हांव आमचें कार्य सगळें बरें जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां हे मान्य म्हाका साबार उपकार देवान फावो केल्यात त्या सगळ्या उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी आमचे पासून मागेले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पांगडाक देव बरें कर म्हणटा आनी तांचे वयर देवाचे आशिर्वाद मागता प्रेज यू लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would like to give my testimony. I am from Belgium and had an ambition to work in Canada for 3 years. But every time I tried, I failed to get a visa. After many disappointments, I decided that this will be my last attempt for a visa. So I had submitted the files for the visa and was waiting for a reply from the immigration. But during this wait time, I came across many stories of rejections which were having a strong profile.
despairing hope, my friend suggested me to raise a prayer petition to Divine Mercy Group, and brother gave me to recite Psalm 40:13 and Psalm 46:1. I kept on repeating these words, and after 2 months I got email regarding my visa has been accepted. I would like to thank Brother Prakash and his team to being our hope in these needful times. I wish that God continue to shower his abundant blessing on his team and his ministry. Thank you, Brother Prakash. महिमा तुका सर्गीच्या बापा, महिमा तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका पवित्र आत्म्या, सर्गीचे माये आनी सरसता भक्तांनो, तुमकां आर्गां दिता आनी दिन वाजता. हांव लुटदिना म्हजे ताईं देवान केल्ल्या उपकारां पासत देवाक आर्गां दिता. म्हज्या भावाच्या चेड्या पासत हांव मागतालें की तांकां एक भुरगें दिल्यार पुरो म्हूण. देवा बापान आमचे सगळ्यांचे मागणे ऐकून देवाच्या आशिर्वादान एक सबीत चेडून जल्मलें डिसेंबराचे 25 तारखेर. तशें म्हजे ताईं केल्ल्या उपकाराक देवा बापाक आर्गां दिता. हांव इंदेक विजीट करूंक चिंततालें तेन्ना म्हाका कळून आयलें की हांवें वॅक्सीन घेतलेली ती रेजिस्टर जावंक ना म्हूण. तांच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान ही मिस्टेक जाल्या म्हूण आनी म्हाका ग्रीन पास मेळचो ना म्हूण. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजें पेटिशन धाडलें. ताणें म्हजें पासत मागता म्हूण सांगलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें म्हज्या भावाटान रिपीट करून आसलें. 3 दिसां उपरांत म्हजे सगळे डिटेल्स म्हाका आयले. म्हाका भावाट आसलो म्हजे सुनी जेजू म्हाका निराशी करचो ना म्हूण. ह्या येद्या व्हडल्या उपकारां पासत देवा बापाक काळजांतल्यान आर्गां दिता, दिन वाजता, महिमान दिता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen.